लग्नाच्या मोगाचो आनी केन्नाय कितें म्हाका पण प्रॉब्लम जाले जाल्यार म्हाका सपोर्ट करपी म्हाका सांगता की जाय नाल्यार आपणाक सांगा आपूण इचर आहा असो म्हणून म्हाका सपोर्ट दिवपी थँक्यू भाऊ तुका आमदार तुमचें कितें सर तुमचे हांव स्पेशली आज रजत बाबाक विश करपाक येयला. म्हाका सर्टिफिकेट कितें आसा की म्हाजे बरोबरय थोड्या दीस काम करता त्या खातीर एक नातें आसलेल्याक गेले आनी आज हांव आमच्या बरोबर विश करपाक येयला. ते फाटल्यान एकूच कारण आसा की रजत बाबान जें कितें काम हातीन घेतलें लोकांचें तें सदैव तेणी बरे भशेन केल्लें आसा आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचोय तेका तेंको आसा आनी त्या खातीर सगळें काम तरी बरे भशेन तुमचे करता म्हणून घेवचें हायजीन सर हांव परत देवा कडेन म्हणटा ताका बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं. सर मामी कामां करताली सांताक्रुजान आनी आतां रिजॉल्व करता ती काम तुमी दोनूय हें पळयलां मामीचेंय काम पळयलां सुखदेवाचेंय काम पळयलां तुमकां कशें दिसता कितें जेन्ना पळय कितलें काम करता न्ही तें कंपेर करप आसना. काम जें पळय बरें केलें न्ही तें फुडें व्हरप आसता जें पळय तें पयलींचें काम कितें आसलें तें रुजत बाब फुडें व्हरता तें कंपेर करून पळोवपाची गरज ना आमी फुडें वचत रावपाचें. मामी झगडटाली सगळीं कामां करपाक गव्हर्मेंटाक लागून त्या संदर्भान म्हणटा म्हणजे ती ऑपोजिशन काम करपाची वेगवेगळ्यो पद्दती आसता. काम करपाक झगडोवपाकच अशें ना बरेपणान जाता निर्दय कडेन आसा कोण आसा जे कडेन बरेपणान काम करून घेवपाची. सर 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 अपकमिंग इलेक्शन 2027 ते कॉन्टेस्ट करतले ताजेर तुमकां कितें सांगचे दिसता? अजून खूप टाइम आसा ते प्री मॅच्युअर आहा चड अति गडबड करूंक जायना. तुम्ही मिडियान सुद्दां अति गडबड करपाची गरज ना. अजून 6 म्हयने आसा 6 म्हयन्याक खूब बऱ्यो गजाली जातल्यो. सर थोड्या म्हणटा 2027 इलेक्शन 2026 जावं शकता सो त्याच्या संदर्भात विचारचेच पडटा सर. पळय म्हणपाचे खूब जाणांचे खूब आसता पूण प्रत्येक गोष्टीक टायम फिक्स केल्लो आसता त्या टायमार त्यो गजाली जाता. माने